30 बुधवार ऑक्टोबराची 1 तारीख 2025. पहिले मासप इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले मासप अध्याय 66 वोळ 10 तावन 14 पर्यंत. जेरुसलेमाचो वेळ संतोष भरीत जाया, तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनो तिचे पासत उल्हास करा. तिचे पासत रुदन करतल्याचो मेस्तानो संतोष भरीत जाया, तिचे सुवें संतोष भरीत जाया. बुजवण दितली तिची स्तनां चिवोन धादोशी जाया. तिच्या भरलेल्या हड्ड्यांतले आनंदान पियेया, कित्याक सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, एका न्हंयचे परी हांव तिका शांती धाडटलो आनी भरोन वमतता त्या व्हाळा परी राष्ट्रांची संपत्ती. तिच्या बाळांक हांडयेर बसोवन व्हरतली आनी उस्क्यार खेळयतली, जशें एका आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमान तुमकां बुजवण मेळटली. तुमी हें देखतल्यात आनी तुमचें काळीज संतोसतलें. तुमच्यो कुडी तणा बरी फुलतल्यो. सर्वेस्पराचो हात ताच्या सेवकांक उगडापो जातलो. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 130 1, 2 आनी 3. श्लोक. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, म्हज्या काळजांत गर्व ना, म्हज्या दोळ्यांनी व्हडविकायाची दिश्टी ना. व्हडपणाचो रस्तो हांवें धरूंक ना. म्हजो हात पावनात आसल्या कार्यांत हांवें हात घालूंक ना. श्लोक. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. खरेंच म्हजें काळीज हांवें थंड आनी शांत करून दवरलां. आवयच्या हड्ड्यार न्हिदलेल्या दूद सोडलेल्या बाळका बरी म्हजें काळीज शांती समाधानान जियेता. श्लोक. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. ये इस्रायेला, सर्वेस्पराचेर भरवसो दवर, आतां आनी सदां सर्वदां. श्लोक. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. उद्गार. आलेलुया आलेलुया. सदैव तूं बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या, कित्याक सर्गींच्या राज्याचे घोट ल्हानांक तुवें उगडलाय. आलेलुया आलेलुया. शुभ वार्ता. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वोळ 1 तावन 5 पर्यंत. त्या वेळार शिस जेजू सरशीं येवन विचारी लागले, सर्गींच्या राज्यांत सगळ्यांवरणी व्हड कोण? तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलो आनी म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगतां, तुमी मन बदलून ह्या ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या खरीत सर्गींच्या राज्यांत रिगचे नात. जो कोण आपणाकच खालतो करता ह्या भुरग्या बरी जाता, तो सर्गींच्या राज्यांत वर्तो जातलो. आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्यांक म्हजे नांवी घेता, तो म्हाकाच घेता. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. भुरग्यांत हे जायते बरे गूण आनी संगती आसतात. मासूमपण, खालतेपण, पारदर्शकता, हेरांक स्विकार करचें, आवय बापयचें संपूर्ण होंदवून रावचें आनी हेर. आपणाचो हर एक पाटलावदार आपणाक कस परिवर्तन करून ल्हान भुरग्यां परी जायचे म्हणजे जो आशेता. भुरग्यां बरी जावचें सर्गराजांत रिगूंक गरज आसची एक अर्हता. ती मुळावी अर्हताय. आमी प्रस्तुत एका व्हडपणाच्या आनी हंकारी संवसारांत जिवन आसां. हर एकल्याक व्हड जावंक जाय. हेरांनी तांकां मर्याद आनी मान दिवंक जाय. आपणें सांगिल्लें काम करूंक जाय. अशें आसचे मनीस आपल्या हाताखाल आसच्यांक दंडसितात, धमकितात आनी कोयरा भाशेन चलयतात. ही रीत स्वाभावीक म्हूण ते चिंतात. असल्या संवसारांत भुरग्यां भाशेन चलोवंक
आनी जियोंक सलीस न्ही. तरी सर्ग राज्याक रिगोवंक अशें जाय नासता वेगळी वाट ना म्हण जेजू सांगता.